सैतान बावरत्यांच्या कामात सदांच आडखळ्यो उत्पन्न करूंक पळयता. मोगळ बाबणानो, जेरुजालेम हें नांव आमी जायते फावटी आयकल्लें आसा आनी त्या नांवा वरवीं हें शार म्हत्वाचें आसा अशें आमकां दिसता. जेरुजालेम ह्या नांवाचो अर्थ जावन आसा शांतीचें नगर आनी हें शार देवाचे नदरेन, इस्रायली लोकांच्या नदरेन, पॅलेस्टायन लोकांच्या नदरेन तशेंच आरब लोकांच्या नदरेन म्हत्वाचें अशें शार जावन आसा. इश्टानो, दावीद राजान हें शार आपणाची राजधानी करच्या विचून काडलें. आमी पळयलें की हें सगळें देवा कडल्यान घडोवन आयलेलें आसलें आनी हें शार इस्रायला पासत चड मोगाचें अशें जावन आसलें. जेन्ना इस्रायल पोरजा गुलामपणांत गेल्ली आसली त्या काळार ताणें जायतीं गितां गायलेलीं आसलीं आनी ती आमकां स्तोत्रांच्या पुस्तकांत वाचूंक मेळटा. स्तोत्रांचें पुस्तक 137 आविसर 5वी आनी 6वी ओळ तुमी वाचून पळयात. ते कशे तरेन जेरुजालेम शाराचो उगडास करताले हें आमकां दिसून येता आनी हाचे वेल्यान आमकां दिसूंक लागता की हें शार तांच्या मोगाचें शार जावन आसलें म्हूण. आनी त्याच पसत नेहमिया त्या शाराची दुर्गा बांदच्या पसत राजाची परवानगी घेवन आयलोलो आसलो. हातून फकत दादलेच आसले अशें न्हय तर बायलांचोय आस्पाव आसलो. इश्टानो, आतां पर्यंत आमी उदेंतीक आसलेल्या दारवट्याचें काम पळयल्लें आसा. तर मुखार पळोवया आमकां कितें दिसता. नेहमियाचो 3रो आविसर आनी 30वी ओळ. मोगा बाबडानो, मशल्लमान फकत आपणाच्या घराच्या मुखार आसलोली वणत सारकी केली. ह्या ताच्या कामावेल्यान आमच्या ओत्मीक वाडाय पासत एक सुंदर उदाहरण आमकां पळोवंक मेळटा. इश्टानो, आमी सगळे संवसाराच्या मुखार गोवायकी दिनारे अशें जावचे नात. आमच्या सरभोंवतणी आसलेले सुवातेर आमी शुभ वर्तमान गाजोवंक शकचे ना, पूण आमच्या गोडच्याक मात आमी शुभ वर्तमान सांगूंक शकता. इश्टानो, आमचो सगळो घराबो दोनयाशी येवचो, आमच्या गोडच्यांचें तारण जावचें, हाज्या परस आनीक आनंदाची आनी खुशालकायेची दुसरी खंयची गजाल आसा अशें म्हाका दिसना. जेन्ना आमचें तारण जाता आनी आमकां पवित्र आत्मो फावो जाता तेन्नाच आमच्या गोडच्या लोकांचें आमकां पडून वेता आनी त्या वेळार आमी देवाचें उतर तांकां सांगूंक जाय. ही जबाबदारी आमची आनी तुमची जावन आसा. फकत शुभ वर्तमानूच सांगलें तर पुरतें जावचें ना, तर दोनी जेजू क्रिस्त तांच्या जिवितांत दिसती पडूंक जाय. इश्टानो, जायते फावटी तारण चोडून घेतलेलो मनीस आपणाची गोवायकी आपणाच्या गोडच्यांक सांगता, पूण तांचे भितर कांयच बदल जाल्लो आसना. तांचो पूर्ण मनीस मेल्लोच आसना आनी असल्या मनशा कडेन पळोवन कोण दोनया कडेन येवंक शकतलो? त्याच पसत रोमकाराच्या 12व्या आविसरान आनी पयले वळीन अशें बरयल्लें आसा. म्हणटच भाव भयणानो, देवान केल्ले काकुतेक लागून तुमचे लागीं हांव मागता तें हें: पवित्र आनी देवाक मानता तसली एक जिवी बोली कशी तुमचेच ताका समर्पण करात. गिन्यान आसलेल्यांक पुटवता
ती भेट हीच. जेन्ना आमी आमचे जिवीत दुनियाक भेटयता तेन्ना खरी गवायकी आमी दिवंक शकतात. दुसरी कोरिंथकारांची 3 आविसोर 2 आनी 3 ओळ आमकां कितें सांगता हें आमी पळोवया. आमचें पत्र म्हणल्यार तुमीच. तें आमच्या काळजांत बरयल्लें आसा. आमी सगळे मनीस ताची वळख घेवंक आनी तें वाचूंक शकतात. दुबावाविणें तुमीच क्रिस्ताचें पत्र. तें आमी तयार केलां आनी शायेन न्हय बगर जिव्या देवाच्या ओतम्यान बरयलां. फातरीचेर न्हय बगर मनशाच्या काळजाचेर बरयलां. इश्टानो, सगळ्या संवसाराच्या मुखार जरी आमच्यान गवायकी दिवंक जाली ना तरी आमी आमच्या घरच्यांक आमी गवायकी दिवंक शकतात. मुखावेलें काम देवाचें जावन आसा. मशल्लमान कितें केलें तर ताणें आपणाच्या घराच्या मुखार जी वणत आसली म्हणजेच ती दुर्गा आसली ताचें बांदकाम केलें. तें ताणें बांदून हाडलें. पूण देवान मशल्लमाचें काम पळयलें. देवाचे नदरेन तें चड म्हत्वाचें जावन आसलें. नेहम्याचो 3 आविसोर आनी 31 ओळ. आतां ताणें आपणाचें काम पूर्ण केल्लें आसलें. इश्टानो, जेन्ना आमचें ह्या संवसारांतलें काम पूर्ण जातलें तेन्नाच आमी दुनियाशी वेतले, कारण उपरांत आमचें काम त्या सुवातेचेर आसतलें. संवसारांतलें काम जाल्या उपरांत सुर्गीच्या राज्यांतूय आमचें काम आसा. तेंय आमकां करूंक जाय. इश्टानो, नेहम्यान 10 दारवड्याचें बांदकाम केलें. आतां आमी परत मेंढऱ्याच्या दारवड्याशी वचुया. ज्या सुवातेवेल्यान आमी ओरंबे केलो त्या सुवातेर आतां आमी परत वचुया. इश्टानो, हो मेंढराचो दारवटो दोनया जेजू क्रिस्ताचें चित्र दाखयता. हें जेजू क्रिस्ताची खुणा जावन आसा. आमी क्रिस्ताच्या खुर्सावेल्यान सुरवात केली आनी शेवटूय त्या सुवातेचेर जावंक पावता. इश्टानो, क्रिस्ताचो खुरीस चड म्हत्वाचो जावन आसा. आयज तो जण एकल्याच्या जिवितांत दिश्टी पडूंक जाय. कारण आमी पातकी आसतना ताणें आमच्या पातकां पसत आपणाचो जीव त्या खुर्साचेर दिलो आनी आयज ताणें आमची सुटका केली. आतां आमी नेहम्याच्या 4 आविसरांत वचुया. 4 आविसोर आनी 1 ओळ. जेन्ना ताणीं वणूत बांदली म्हणजेच ही दुर्गा बांदली हें सनबल्लाटान आयकलें तेन्ना ताका बरोच राग आयलो आनी तो जुदेवांचो विरोधी जावंक पावलो. ताका अशें दिसलें की हे लोक गुलामपणांतल्यान येवन त्या वणटीचें बांदकाम पूर्ण करचे नात व तांचे कडेन तें पूर्ण जावचें नात. पूण जेन्ना ह्या लोकांचें कोश्ट ताणें पळयलें तेन्ना तो तांचेर रागेवरीत असो जावंक पावलो. ताका भरपूर राग आयलो. ताज्यान जुदेवांचें बरें जाल्लें पळोवंक जालें ना व तो तांचें बरें जाल्लें पळोवंक शकनासलो. नेहम्याचो 4 आविसोर 2 आनी 3 ओळ. इश्टानो, जुदेव लोक सादे आसात. तांचो आंकडोय उणो आसा. म्हणजेच ते थोडेच आसात. तांचे कडेन खंयचेंच काम पूर्ण जावचें ना आनी तांच्यान कांयच जावचें ना अशें ताका दिसतालें. पूण देवाची काकूत व्हड. देव तांच्या सांगाता आसलो. देवानूच हें काम तांचे कडल्यान पूर्ण करून घेतलेलें आसलें आनी त्या लोकांक बांदकाम कशें करचें हें सुद्दां खबर नासलें. जें कितें ते बांदताले तें मोडून वेतेलें अशें लोकांक दिसतालें. जरी
ल्हान कोलो जरी त्या वण्टीवेल्यान गेलो तरी ती वणत मोडून वेतली अशें ते म्हणटाले. अशे तरेचे उलोवणे सनबल्लान आनी केल्ले आसले. इश्टानो, जेन्ना आमी क्रिस्ताचो पाटलाव करतात तेन्ना सैतान आमच्या जिवितांत अशे तरेचें काम करूंक पळयता. तो म्हणटा, तूं तर पातकी आसा, तुज्यान कितें बरें करूं येता? तुजो वायट संबंद ह्या संवसाराचें आसा. तुज्या लागीं कांयच बरेंपण ना. तूं देवाचो वावर कसो करूं येता? अशे जायते तरेचे दुबाव मनशाच्या जिवितांत येतात आनी देवाच्या कामाक ते आडकोळ हाडूंक पळयतात. तुजो ह्या संवसारांत कांयच उपेग ना अशें सांगून सैतान आयज मनशाची मनां इबाड करूंक भोंवता. तो तांकां क्रिस्ता कडल्यान कोडयेक काडूंक पळयता. मोगाळ बाबणानो, परदेसांतल्या एका तरणाट्या भुरग्या पासत म्हाका मागणें करूंक सांगलें. तो जुगार खेळणारो जावन आसलो आनी त्या कारणा पासत ताका बंदखणींत घातलेलो आसलो आनी त्याच बंदखणींत आसतना ताका क्रिस्ताची वळख जाल्ली आसली. क्रिस्ताक ताणें आपणाचो सोडवंडार म्हूण मानून घेतलो आनी उपरांत तो भावार्थान वाडत गेलो. पूण ताका दिसतालें जेन्ना आपूण सुट्टलो आनी बंदखणीच्या भायर येतलो तेन्ना आपणाच्यो सगळ्यो वायट संवयो परत आपणा भितर येतल्यो. हाजी ताका भिरांत दिसताली आनी हो दुबाव ताका परत आनी परत सोतायतालो. आपणाच्या बायले भुरग्यांचो सांबाळ करता आसतना आपूण जुगार कसो सोडूंक शकता असो दुबाव ताका सदांच येतालो. इश्टानो, हो दुबाव ताच्या मनांत उत्पन्न करणारो सैतान जावन आसा. कारण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता की एकदां आमी क्रिस्ताक मानून घेतलो की आमचो पोरनो मनीस मोडटा आनी नवो आत्मीक मनीस आमचे भितर उत्पन्न जावंक पावता. पवित्र आत्मो आमच्या भितर बिराड करून रावता. तो सगळ्या वायटाचेर जैत व्हरूंक आमकां आदार करता. पावलू कोरिंथकारांच्या दुसऱ्या चिटींत 5व्या आविसराच्या 17व्या वळीन अशें सांगता, कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा तर तो एक नवी रचना. पोरणे गेलें आनी आतां सगळें नवें जालें. इश्टानो, सैतान आमकां सदांच सोकला उडोवच्याक पळयता. आमच्या सेवेतूय तो व्हड आडकोळ हाडूंक पळयता. इश्टानो, एकदां अशें घडलें आनी हें सोंच जावन आसा. हो अनुभव जॉर्ज केरी हांचो जावन आसा. तो एका सोबेचो वडील जावन आसलो आनी ही सोबा शाराच्या मोदेकांत आसली. पूण सोबा एकदम सोकला पडलेली आसली. म्हणजे तातूंत आसलोले लोक आत्मीक जिवितांत एकदम सोकला पडलेले आसले. पूण जेन्ना जॉर्ज केरी आनी ह्या सोबेत उठावणी हाडूंक पळयली तेन्ना ताका बरेंच दूख आनी त्रास सोंसचे पडले. एक तर सोबेचें घर मोडूंक आयलेलें आसलें. सोबेत आसलो लोक तितलेशे भावार्थान जियेन आसले. तर तांचे भितर उठावणी हाडप आनी सोबेचें घर सारकें करप हातूंत ताणें एकल्यानूच वांटो घेवप हें बरेंच कठीण अशें जावन आसलें. सैतान ताका बरोच आडखळ हाडटालो. पूण ताच्या सोबेचें देर सदांच उदकें आसलें. कारण दुखी लोकांनी दोनयाशी येवचें. आपणाचो भार दोनयाचेर घालचो आनी तांकां समाधान फावो जावचें, तांकां सुटका फावो जावची ही जॉर्ज केरी हांची येवजण जावन आसली. पूण
त्या सुवातेर आसलेल्या लोकांनी त्या सोबेत घाण, चिकोल आनी नाका तें उडोवंक सुरवात केली. पूण तें मंदीर, ती सोबा जॉर्ज केरी आनी खूद साफ केल्ली आसली. जें कितें पडटालें तें तो काडून उडयतालो. सोबेत लोकांनी उडयल्ली घाण तो खूद आपणाच्या हातांत काडटालो. पूण उपरांत 7 वर्सांनी ही सोबा वाडत गेली. देवान ताचे मागणें आयकलें. सोबेत उठावणी आयली. सुरवातेक जॉर्ज केरी आनी ताचे बायलेन बरोच दूख आनी त्रास सोंसलो आसलो. व्हडा संकश्टांतल्यान तांकां वयचें पडलें. हें सगळें सैतानाचें काम जावन आसलें. सैतान भावार्थ्यांच्या कामांत सदांच आडखळ्यो उत्पन्न करूंक पळयता. आमी पळयलें की नेहेमिया आनी ताच्या सांगातान आसलेल्या लोकांक सैतानान बरीच आडखळ हाडलेली आसली. पेद्रू कितें म्हणटा तें पळयात. पयली पेद्रूची चीट 5वो आविसोर आनी 8वी आनी 9वी ओळ. अल्पभोजनी जायात आनी जागृत रावात. देंवचार तुमचो दुस्मान गरज घालतल्या शिवा सारको आपणाक कोणूय गिरासूंक मेळटा काय म्हूण पळोवन तुमचे भोंवतणी फिरता. भावार्थ्यान थीर रावन ताच्या आड बोळ करात आनी संवसारान शिपडलेल्या तुमच्या भावा भयणाक तेंच भोगचें पडटा म्हूण उगडास धरात. इश्टानो, नेहम्यान आनी ताच्या लोकांनी जागृत रावन दुस्मानाक विरोध केलो. नेहम्याचो देवाचेर पूर्ण विश्वास आसलो. नेहम्याचें पुस्तक 4 आविसोर 4 आनी 5वी ओळ. इश्टानो, वंटीचें म्हणजे दुर्गांचें बांदकाम करूंक आडकोळ हाडणारो वो सैतानच जावन आसलो. देवाचें काम पूर्ण जाल्लें ताका नाका आसलें आनी नेहम्याचें जायते दुस्मान त्या सुवातेचे आसले. पूण नेहम्यान जें मागणें केलें तें देवाचे खुशे प्रमाणें केल्लें मागणें जावन आसलें आनी देवान ताचें मागणें आयकल्लें आसलें. देवाचें काम देवाचे खुशे प्रमाणें जालें तर तें देव बरे तरेन पूर्ण करून घेता. एफेसकारांक चीट 4 आविसोर आनी 32वे ओळींत कितें बरयलां तें आमी आतां वाचुया. एकामेका सोबे दया आनी काकूदवण जायात. क्रिस्ता सोबे देवान तुमकां भोगशिलीं तेच भाशेन तुमी एकामेकाक भोगशियात. आयज आमचें जिवीत कशें आसूंक जाय आनी आमी कोणाचो मोग करूंक जाय, कसो करूंक जाय हेंच पवित्र पुस्तक बायबल आमकां सांगता. संवसारांत तर आमकां दूख आनी त्रास आसतले. हें सगळें फकत सैताना उद्देशींच आमचेर येता. देवाच्या भुरग्यांक सैतानाचीच भिरांत आसा. पूण आमच्या भितर आसा तो भायर आसा ताज्याहून व्हड. दुसरी तिमोथेक बरयल्ली चीट 4 आविसोर आनी 2री ओळ आमकां कितें सांगता तें पळोवया. ताचो निरोप परगट कर, वखदार आनी वखदा भायर, परत आनी परत सांग, विवाद करून मनांत रिगोय. तिमोथीन आपणाचे सोबे कडेन वो सोबेत आसलेली चूक तशीच दवरची न्हय, तर ती तांकां दाखोवन दिवची. तांकां ती दाखयल्यारूच ती सोबा वाडूं येता. मोगाळ भाव-भयणांनो, खरेंच आयज आमच्या सोबेंत आसलेली चुकोय आमी एकामेकाक दाखोवन दिवंक जाय आनी आमचें जिवीत आमी निटायर घालूंक जाय. देवाच्या उतरान आमी वाडूंक जाय. तेन्नाच देवाचो आशिर्वाद आमकां भरपूर आसतलो. पातकी जिवितान आमी वाडूंक शकना, तर आमचें जिवीत नितळ आनी प्रमाणीक आसूंक जाय. तर मोगाळ भाव-भयणांनो, वेळ सोंपलेलो आसा. तर ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया. पूण सोंपोवच्या पयलीं एक चोत्राय
उगडास दवरात. तुम्ही म्हाका चीट बरोवन तुमची मागणी कळोवपाक विसरूं नाकात. आयजूच चीट बरयात आनी म्हाका पळयात. तरी कार्यावळ हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.